Like, subscribe, and get notified. The beautiful blend of Portuguese and Goan music, with youth in well-starched and iron tailcoats and impeccable women's attire performing the traditional Goan Mando, is a breathtaking experience. However, the audiences are slowly fading away. The first day of the All Goa Mando festival saw a half-empty auditorium at the Menezes Braganza Panjim. Only 3 groups are supposed to have participated on the first day. Are EDMs, which are totally alien to Goan culture, attracting Goan youth more than the ethnic Mando which bloomed on our soil? Should our leaders support Mando rather than EDMs? आयज आमचे मांड्याचो फेस्टिवल कसो दिसना कित्याक सामको उणो आमचे ऑडियन्स म्हणटात ती खबर जाल्या. ऑडियन्स आयज तुवें चवकशी केली जाल्यार आयज आनी मांडो पळोवपाक म्हणून येनात. कोणाची भुरगीं माचयेर आसात ताचे बरोबर जीं तांकां पावोवपाक येयल्या व्हरोंक गेल्या तींच आसात. हेर सगळीं तांणी सोडून दिला. आतां कित्याक लागून जालां? आमचे फुडारी आमी वावरूंक जाय, भुरग्यांक वयर काडूंक, नव्या भुरग्यांक माचयेर हाडूंक. तेन्ना ही रूच वाडत वेता. आतां हांवें सेंट झेवियर्स कॉलेजींत तावन हांव आयलां आनीक एक कॅटेगरींत दुसऱ्या कॅटेगरींत हांवें पावल मारूंक दिवंक ना. सांगलें जाता तितले भुरग्यांक आमी व्हरुया. हे भाशेन आमी सुमार 50 जाण ह्या मांडो फेस्टिवलान भितर सरल्यात. फुडारी जोरी तर आयज प्रमोट कितें करूंक भायर सरल्यात आमी पळयतात. सनबर्न प्रमोट करतात. मांडो कोण प्रमोट करतलो? आयज हो प्रश्न पडलेलो आसा. आनी जरी तर फुडाऱ्यांक हाचो इंट्रस्ट ना जाल्यार हे भाशेन मरत वेतलें. पूण जरी तर फुडाऱ्यांनी फुडें काडलें, मांडे फुडें काडले, दुलपदां मुखार घालूंक हे भाशेन सवलत्यो दिल्यो जाल्यार काय बरें जावचें. आनीक खरेंच आमची जी अस्मिताय आसा, आमची जे परंपरीक आमचो जें ट्रेडिशन आसा, परंपरा आसा, हें सांबाळूंक आमी जाय. आमी जायते फावटी आयज आमचें आसा तें भायर मारून आमचें न्हू तें त्या फाटल्यान आमी ओदीक ताचे फाटल्यान आमी ओदीक धांवता. तर हाचेर सगल्यांनी एक भाशेन ताचेर चिंतप, मन लावप आनी हाचेर ह्या विशयाचेर आमी उलोवप हें जावंक जाय. It was very sad to see so few people on the first day of the Mando festival. I've been coming for the last few years, and even when it used to be in Cal Academy, it was quite full, almost full, which was a much bigger hall. And today to see half the hall almost empty was a very sad thing, not just for the Mando but also for Goan heritage and culture. Okay, so ग्रुपही ह्या फावटी खूप कमी आहे सर. ग्रुप कमी आसा पण ताणें सांगलां की लोक बिजी आसलो विथ एक्सपोजिशन. Most of the, according to what I have learned, is that most of the original category, the writers and the composers are priests, and they have been busy with the exposition, so that is why the groups are low. Hopefully next year we will see a larger number. Watch on Herald TV.